कोविडांत 3 वर्सां टॅरिफ वाड खंय होल्डार, आतां 6% वाडीचो सरकाराचो प्लान। वीज नियामक आयोगाचे सुनावणीक उद्देग राजकी विरोधकांचो टॅरिफ दरवाडीक विरोध। कुंडय मानशेर कंट्रोल गेल्ल्यान कंटेनर पसऱ्यार, दुकान सपाट, लागसारची देवळी गेली, पूण 6 जाण जखमी, 2 क्रिटिकल। एक्सिडेंट प्रोन झोनार लोक मागता फ्लायओव्हर। चोवीस वरां 2 अपघातांनी 3 जाणां सोंपली। म्हापशां बोडगिणी एक्सिडेंटांत एकलो आपताक गेलो, हरवळें एक्सिडेंटांत एक जोडपें सोंपलें, एकूण 5 जाण जखमी। केंद्रीय मंत्रिमंडळाचो ईशान्येंत वायब्रंट विलेज मिशनाक बावटो। देशभरांत सहकार सबलीकरणाक 5 वर्सांत 2 लाख पंचायतींनी शेतकी पॅक्स, डेअरी, नुस्तेमारी संस्थांचो बाजारपेठ विस्तार। विद्यार्थी आनी एबीव्हीपीचें आंदोलन सारकें कॉलेज प्रशासनान मान्य केलां म्हूण कावन्सिलाचो सोपूतविधी केला। इलेक्शनाचे 3 म्हयन्या उपरांत एकदांचें इंडक्शन, झेवियराचें कावन्सील उमेदी। केंद्रीय घरमंत्री शहान विजयान धाडिल्ल्या पत्राची घेतली दखल। पीएसआय नोकर भरतेच्या कथीत स्कॅमाची चौकशी विजिलन्स डीजीपी कडल्यान 15 भितर मागलो ऍक्शन टेकन रिपोर्ट। म्हापसा अर्बनान 33,000 मायज लोकांचे क्लेम केले सेटल, 424 जाणांचे उरल्यात, 200 जाणांचे ओरिजिनल डॉक्युमेंट आयलेच ना, 98 जाणांची एका सारकी नांवां, लिक्विडेटराचो स्टेटस रिपोर्ट। टीम इंडिया क्रिकेटीच्या 3 प्रकारांत टॉप। ऑस्ट्रेलियाक पयले टेस्टींत हारयल्या उपरांत टेस्ट रँकिंगांतूय टॉपार। क्रिकेट सीझन सोंपसर टॉप सुवातेर रावल्यार आयसीसीची गदा। एफसी गोवाक टॉप 6 रावपाची निमाणी संद। टॉप 6 रावन प्ले ऑफांत पावपाचो यत्न। हेड कोच उलयलो, फाल्यां फातोड्ड्या खडेगांठ चेन्नईना आड game. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.